युपीन इलेक्शन आसा आनी तेका लागून आमचे गोंयचो जो आयआरबीचो स्टाफ आसा तो थंय ड्युटेक गेल्लो आसा आनी तेंकां पोस्टल बॅलट जे वोटींग करपाक जाय ते मेळोंक ना. तेंकां आतां हाडपाक लागून सरकारान 1900 किलोमिटर ट्रॅव्हल करपाक तेंकां कदंबा बसीस धाडला. म्हणजे जस्ट इमेजीन आमचे 400 जो स्टाफ आसा आयआरबी स्टाफ आसा जो गव्हर्मेंट ड्युटेक गेला तेंकां परत हाडपाक कदंबा बसीस. तेंचे कंडिशन कितें आसा, कशें तें चलतलें, आनी 1900 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून आमचे भुरगे कशे येतले. सो आमचो सरकार इतल्या लेवलाचेर पावला की त्या भुरग्यांक 400 भुरग्यांक हाडपाक पासून तेंकां ते कदंबा बसीस धाडटा. तेंचे कंडिशन्स कितें आसता तुमी जाणा, ते भुरग्यांचे हालत कितें जातली 1900 किलोमिटर चलोन हेंय तुमी जाणा. सो तेंकां धाडच्या पयलीं हें पोस्टल बॅलट वोटींग कित्याक सारकें जावंक ना, हे सरकारान तेंकां कित्याक वोटींग करचे आदी तेंकां इमर्जन्सी लेवलाचेर कित्याक धाडले, हे सगळे प्रश्न गोंयकारांक पडला. आयआरबीचो जो स्टाफ आसा, आमचो पोलीस पर्सनल आसा, तेंकांय पडला. ज्या सरकाराक हें सादें मॅनेजमेंट जायना जाल्यार तो सरकार कितें चलयतलो. ह्या गेल्या 5 वर्सांक सरकार तर तेंच्यांनी चलोवंकूच ना. तेंच्यांनी जर कितें केलां जाल्यार फक्त गोंय विकलां आनी गोंयकाराक फोंडान घातलां. आतांय बाबडे आमच्या भुरग्यांक थंय कामार ड्युटेर धाडले आनी तेंकां आतां हाडटाना अशे त्रासान तेंकां हाडटा. हे सगळ्या गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय, हे सगळ्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज कोण तरी दुसऱ्याचो फॅमिली मेंबर आसतलो, फाल्यां आमचोय आसतलो. देव बरें करूं.